लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हणजे आत्मिक चॅनलाक स्वागत. मोगाच्यानो आज हांव तुमच्या मुखार वाचूंक आशयता जुआन बरयली सुवार्ता 19ನೇ अध्यायांत 30ನೇ वाक्य. उपरांत जेजू घडोवंक आसले ते सकट घडले म्हणून जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसले जारी जावच्या खातीर तो म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेले एक आयदन आसले. तांणी एक दर्या आल्मे त्या शिरक्यांत बुडयले आनी एक हिसोपाच्या बडयेक लावन ताच्या वंटाक धरले. जेजून तो शिरको साकतास मुळे संपदले आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपोवन दिलो. मोगाच्यानो सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार मरतना तांणी उलोवची रीत अशी जावन आसा. तो म्हणा लागलो संपदले संपदले म्हणटास तकली बघून आपलो आत्मो ओपोवन दिलो म्हणून आमकां जुआंच्या वांजेलान आमकां वाचूंक मेळटा. संपदले संपदले म्हळ्यार ताजो कन्नडांत अर्थ जावन आसा तीरितू म्हणून आनी इंग्लिशांत ताजो अर्थ जावन आसा इट इज फिनिश्ड. आनी तशेंच मोगाच्यानो ग्रीक ट्रान्सलेशन अशें जावन आसा टेटेलेस्टाय. टेटेलेस्टाय म्हळ्यार तो ग्रीक वर्ड जावन आसा आनी ताजो अर्थ संपदले तीरितू या इट इज फिनिश्ड. मोगाच्यानो सोमी जेजू क्रिस्तान कुर्सार अशें उलोवंक कारण कितें? खंयच्या उद्देशापासून तूं सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार अशें सांगा लागलो संपदले म्हणून सांगूंक कारण कितें म्हणून आमी इल्ले ताजे विशय ध्यान करतल्यार आमकां उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा. मोगाचें न्हू उत्पत्ती ग्रंथ 3ನೇ अध्यायांत काल जाता म्हणटना देवाच्या उतराक आदाम आनी येव विरोध गेले म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. तांकां काल गेले सैतानान नाडले आनी सैतानान नाडले उपरांत आनी काल गेले कितें सैतान सांगले पळय ताणें तशें केलें आनी तशें केले उपरांत ताजो अर्थ देवान सांगले उतराक ताणें विरोध केले. ते दळा थंय काल जालें म्हणटना देवान आदाम त्या केदाळा तांणी आदाम आनी येवेन देवाच्या उतराक विरोध केले की थंय लोकां ते दळा संवसारा वयर शिराप आयलो म्हणून आमकां त्या वांजेलार आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच आदाम आनी येवेक पातकाक कारण जाल्ल्या सैतानाक देवान असो शिराप दिलो ते आमकां वाचूंक मेळटा. तुमच्या मुखार वाचता मोगाचें उत्पत्ती ग्रंथ 3ನೇ अध्याय 15ನೇ वाक्य. तुझे आनी स्त्रियेमध्ये तुझे संतती आनी तिजे संततीमध्ये दुस्मान काय हांव घालतलो आनी तिजी संतत तुझे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिजे कोटेक खोंस मारतलोय. हो जावन आसा देवान सर्पाक म्हळ्यार सर्पाच्या रुपार आयल्या सैतानाक दिल्लो शिराप जावन अर्थ असो जावन आसा. मोगाचें न्हू तुझे संतती आनी तिजे संतती मध्ये दुस्मान काय घालतलो हांव घालतलो आनी तिजी संतत तुझे मस्तक चेंचतली. हालेलुया. स्त्रियेची संतत ही स्त्रियेची संतत म्हळ्यार मुखार येवंक आसच्या जेजू क्रिस्ता विशयांत तांणी उलोवचें जावन आसा. आमकां सगळ्यांक कळीत आसा न्ही मोगाचें न्हू सोमी जेजू क्रिस्त मोरये मारिफात ह्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा. स्त्रियेची संतत म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त तो नीज देवाचो पूत जावन आसा आनी ताणें तो संवसाराक पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर मोरये मुखांतर तो संवसाराक आयलो म्हणून आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. मोगाचें न्हू आनी कारण कितें म्हळ्यार सैतानाच्या अंधकारांतल्यान सैतानाच्या सत्येंतल्यान मनशाक सोडोवच्या पासून तूं सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. मोगाचें न्हू आदाम आनी येवे मारिफात काल जाले. आदाम आनी येवे मारिफात संवसाराक शिराप आयलो. हालेलुया. आदाम आनी येवेन गेल्ल्या पातका मुखांतर पाताक म्हळ्यार तांणी देवाच्या उतराक विरोध केली आनी केदाळा तांणी देवाच्या उतराक विरोध केली की त्या देवाचो राग आदाम आनी येवे वर आयलो आनी ताच्या उपरांत संवसाराक काल जाले संवसाराक देवाचो शिराप आयलो म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच संवसाराक पिडा आयली, संवसाराक कश्ट आयले आनी सकड ह्या संवसाराक शिरापा मुखांत आयले आनी ताजें एक व्हडलें जावन आसा सैतानाचो अधिकार. सैतानान ताजे उतार केदाळा सैतानाचे उतार आदाम आनी येवेन आयकले की ताजे प्रमाण तांणी केलें की तेदाळा सैतानाचो अधिकार संवसाराचे वर आयलो म्हणून आमकां मुखार आमकां वाचूंक मेळटा. मोगाचें न्हू ह्या सैतानाच्या अधिकारांतल्यान ह्या सैतानाच्या हातांतल्यान सोडोवच्या पासून आमकां सोमी जेजू क्रिस्त संवसाराक आयिल्लो तो संवसाराक आयिल्लो जावन आसा. देखून मोगाचें न्हू देवान काल केलें केदाळ आदाम आनी येवे मुखांतर शिराप येवन तांची संतत मुखार येतना प्रवादी मुखांतर ताणें काल केलें त्या लोकांक ताणें समजयलें. एकलो नीज देव आसा त्या देवान सांगल्या बरें तुमी चलाचे जाल्यार लोक ते आयकलो ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी जाल्यार लोक तो
आयकलो ना अख्रेक ताणें काल केलें म्हळ्यार ताजे एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक धाडलो. हांव तुमकां मुखार वचता मोगाचें न्हू. पॉयंट नंबर 1 ಕೊಲೊಸೆಗೆ ಬರೆಯಲು ಪತ್ರ 2ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 14 17 वाक्य. काही जे सरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेख पत्र त्याने पुसून काढले आणि ते कुर्सार किळवून नाश केले. हे जाऊन असं सत मोगाचे नो आम्ही पहिले वाचल्याप्रमाणे की ते अंधकारांत या सैतानाच्या हातांत या सैतानाच्या मुखांत संसाराक शिरा पाहिलो आणि अपराध त्या संसाराक आयलो की तो अपराध काही ज्या सरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचे लेख पताने पुसून काढले आणि ते कुर्सार किळवून नाश केले. प्रेज द लॉर्ड. सकड सोम्या जेजू ख्रिस्तान काल गेले कुर्सार ताने अपराधाचे लेख पत्र ताने पुसून काढले म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. ताचो अर्थ आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचे लेख पत्र म्हळ्यार सैताना मुखांत अपराध आमच्या वयर आयलो पळय ताणे कुर्सार किळवून नाश केलो. आणि तशेंच 17 वाक्य ह्यो सगळ्यो संगती येवच्यो आसा ते गडितांचो फकत सावळ्यो मात्र ताजे नीज रूप क्रिस्त. हालेलुया. क्रिस्त नीज जावन आसा ताजे रूप जावन आसा. तशेंच एफेसकारांक बरयलें पत्र 2ನೇ अध्याय 14-15 वाक्य मोगाचें न्हू. क्रिस्तस आमचे आनी तुमचे मदीं शांती आमकां जुदेवांक आनी हेर जातीच्यांक एकवटयले ताणेंच आमकां वेगवेगळी करून आमचे मदीं उबारलेलो दुस्मानाचो पागोरू आपल्याच रक्तामासान ताणें कोसलोवन घाला. मोगाचें न्हू. पोरण्या सल्ल्यान आमकां वाचूंक मेळटा न्ही. ते काले म्हळ्यार देवान इस्रायल परजाक अब्राम इजाक आनी याकोबाच्या परजाक ताणें विंगड गेले आणि तांच्या मुखार ताणें काल गेले देवाची उतर जावन दी तांकां देवाची परज जावन ताणें मुखार गेले. तशेंच ते अन्य लोक आलो मोगाचें न्हू. अन्य लोक म्हळ्यार नीज देवाक वळखनाटलो जावन आसलो मोगाचें न्हू. हालेलुया. तांकां देवाची खरी वळख वतना तांकां देवाचे बेसावत नाटलो लोक जावन आसलो. ते काल जाल्यार मोगाचें न्हू. क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणा मारिफांत क्रिस्तस आमची आणि तुमची शांती आमकां सुदैवांक आणि हेर जातीच्यांक एकवटयले ताणेंच कशे अन्य लोक या इस्रायल लोक म्हण आसलो की ताणें क्रिस्त मारिफात लोक एक जालो मोगाचें. जर तर हांव आज तुमच्या मुखार हे देवाचे उतर परगट करता की ताज्या फाटल्यान एकलोच एक परगट करूंक म्हज्या फाटल्यान आसो एकलोच जावन आसा तो सोमी जेजू क्रिस्त. कारण जुदेवा पासत देवाचे प्लॅन आसले मोगाचें. काल जालें म्हणटाना कुर्साच्या मरणा वरवीं जुदेव आनी हेर जात एक जाली. उतार आमकां वाचूंक मेळटा. हेर जातीच्यांक एकवटयले ताणेंच आमकां वेगवेगळी करून आमचे मदीं उबारलो दुस्मानाचो पागोरू आपल्याच रक्तमासान ताणें कोसलोवन गेलो मोगाचें. आतां कोणीय जावं दी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार तो जुदेव जावं दी या अन्य जावं दी कोणी जावं दी तो देवाचो भुरगो म्हणून आमकां वाजेल्यार वाचूंक मेळटा मोगाचें. हाका एकच कारण सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुर्साचें मरण. देखून मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमकां तो संतोष भोगूंक जाय की आमी काले जाय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणा वयर आमी विश्वास दवरी जाय. ताच्या अमोलीक रक्ताक आसाद म्हणलें खंयचेंय ना मोगाचें. सोम्याच्या रक्ता मारिफान काल जाता आमकां मुखार हांव तुमच्या मुखार वाचता मोगाचें न्हू. मुखार हांव तुमच्या मुखार वाचता मोगाचें न्हू. एफेसाक बरयलें पत्र 2ನೇ अध्यायांत 14 वाक्यांत हांवें ओडोल वाचल्या प्रमाणे ताजे मुखार आमकां वाचूंक मेळटा. मातेवान बरयलें सुवार्ता 22ನೇ अध्यायांत 28 वाक्य. उपरांत ताणें काल्स घेतली आनी देवाक अर्घ दितास तांकां ती वांटली म्हणून तुमी सोमेस्तांतली पियेया कित्याक हे म्हजे रगत सोल्लोतीर करता ते सोमेस्त मनशा पासत पातकांच्या बोगसाणे पासत. हालेलुया. पातकांची बोगसाणी आमकां मनशाक मागीर देवाच्या मदें एक आड वसा आसा वय जाल्यार मोगाचें न्हू ते जावन आसा मनशाचे पाताक. मनशाच्या पातका वरवीं संवसारा वयर शिरा पयलो आमकां सकडांक वता आसा. आदाव आनी एवेन काले गेले पाताक आदारले देवाचे उतरा प्रमाणे वचनात त्या पातकांतले जर तर आमकां त्या पातकांत तांणी देवाच्या उतराक विरोध केले आनी संवसाराचे वयर पाताक आयले. हे सत न्ही. आनी हे संवसारा वयर पाताक इतले बळान आयले की ते सैतानान ताजेवर रास चलयलो. आनी सोमी जेजू क्रिस्त अशें सांगता की सोमेस्त मनशा पासत पातकाच्या बोगसाण्या पासत ते ओवारतले ते रगत जावन आसा.
हो जावन आसा कुर्साचो संदेश. सुमे जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक इतली सोडवण आसा की तशेंच कोलोसेकर बरयलें पत्र 1:14 वाक्य अशें बरयता, त्याच ताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सोडवण म्हणजे पातकाचे बोगसाणे. सुमे जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात मात्र एका मनशाक काल मेळटा सोडवण आनी पातकाचे बोगसाणे. आमची पातकां ताणें कुर्सार वयली, हे जावन आसा सत. आमचो शिराप ताणें कुर्सार वयलो, आमची पिडा ताणें कुर्सार वयली, आमचे नश्ट ताणें कुर्सार वयले, आमचे कश्ट ताणें कुर्सार वयले. प्रेज द लॉर्ड. आनी हे सक्कर जाल्यार उपरांत आमकां सोडून मेळटा. केदाळ येसू आमकां पातकां तावन आमकां बोगसाणे मेळटा की, केदाळ आमकां नीज देवाची वळख मेळटा की, तेदाळ आमकां सोडवण मेळटा. ती सोडवण कोणें दिल्ली आमकां? त्या सुमे जेजू क्रिस्तान दिल्ली जावन आसा. तशेंच मोगाचें न्हू, एफेसांत बरयलें पत्र 3:12 वाक्य, क्रिस्तांतय एकवटान आसलेले आमी ताजे थंय कंसयलेल्या भावार्था मारिफात देवा थंय पातयेणेन फुडें सरच्याक गरजे पुरते धैर्य जोडून घेतला. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तांत एकवटान आसले मोगाचें, क्रिस्तांत एकवटान आसल्यार मात्र भावार्था मारिफात आमकां देवा थंय पातयेणेन फुडें सरच्याक देवरंदರಿಗೆ ನಡೆಯಲಿಕ್ಕೆ म्हणून कन्नडान बरयला मोगाचें. देवा सांगात आमकां सोलोंक जाता. आमी एका टायमार सैताना सांगात सोलोन आसली मनशां. क्रिस्ता मारिफात आमी देवाच्या लागीं आयली म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. जम्या जेजू क्रिस्ता ते विश्वास दवरून ताजे उतरा प्रमाणे सल्ल्या मनशाक देवाच्या सांगाता आमी फुडें सरता म्हणून आमकां एफेसकारांक बरयलें पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें. हे जावन आसा सत. हाका कारण हे कुर्साचें मरण. ह्या सकड कारणा पासून सुमे जेजू क्रिस्त कुर्सार गेलो सडलो जावन आसा. एक जावन आसा मेन पातकांचे बोगसाणे, ताज्या उपरांत शिरापातावन आमकां कोणी जावन दी. सुमे जेजू क्रिस्ता ते विश्वास दवरून ताजे उतरा प्रमाणे चल्ल्यार ताका त्या मनशाक खंयचो शिराप ना म्हणून आमकां ह्या वांजेलार वचूंक मेळटा. आनी पातकां जावन दी, खंयचीय पातकां जावन दी मोगाचें न्हू. आमी सुम्या जेजू क्रिस्ता ते विश्वास दवरून सुम्या जेजू म्हजी पातकां म्हाका बक्षी, तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर म्हणून सांगल्यार आमची खंयचीय पातकां तूं बक्षिता मोगाचें. मागीर एक आमी ताजे उतरा प्रमाणे चला जाय. एक फावटी आमची पातकां सुमे जेजू क्रिस्त आमकां बोगसाल्यार आमी रिटर्न परतून त्या पातकांत आमी पडोन वचो. आमी कंप्लीट पातकां तावन भायर जाय. आनी कितें आमकां वांजेलांत बरयला त्या वांजेलाच्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. आमी त्या वांजेला उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंडी जावन सोम्याचे ते कुर्साचे रगत आमकां राखता. हे सकड ताणें आमच्या पातकां पासत, आमच्या कश्टां पासत आनी आमच्या मनशा कुळाच्या बाचावे पासत कुर्सार सोडून तो म्हणा लागलो संपदले. टेटेलेस्टाय हे जावन आसा. टेटेलेस्टाय म्हळ्यार शब्दाचो नीज अर्थ. टेटेलेस्टाय म्हळ्यार सोम्याक देवान खंयच्या उद्देशान धडले पळय ते ताणें केले. कुर्सार ताणें कंप्लीट केले. देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो. कारण कितें म्हळ्यार आमच्या पातकां पासत, आमच्या सोडवणे पासत, आमच्या शिरापा पासत, आमचे पिडे पासत ते सकड ताणें कुर्सार कान गेले. आनी बापा लागीं म्हणा लागो टेटेलेस्टाय बापा तुवें म्हाका दिली जबाबदारी हांवें संपूर्ण केली. देखून मोगाचें न्हू. टेटेलेस्टाय जावन दी या संपदले जावन दी ती रितू हे आमच्या पातकां पासत सोम्यान केल्ले जावन आसा. आनी टेटेलेस्टाय म्हळ्यार आमी अशें चिंतचे नाका ते नांव आमी दवरले कुडले आमचे पातकां भोगसातात, आमी तशें सांगल्या कुडले आमची बिडा गूण जाता ते आमी चिंतचे सामानय. आमी आमची पातकां भोगसा जाल्यार आमी काले करचय ह्या वांजेला प्रमाणे आमी चला जाय. कितें वांजेलांत बरयलें पळय आमी त्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. आनी टेटेलेस्टाय म्हणून बरयले कुडले आमी चिंतचे नाका आमचे वयर बेसांव येता म्हणून. आमकां बेसांव जाय गी. आमी काले करचय आमची आदली कोटी जिणी आमी संपूर्ण सोडी जाय. आमची कोटी जिणी जावन दी, कोटी बिझनेस जावन दी, आनी आमची कोटी उतरां जावन दी, आनी आमची कोटी चलणी जावन दी. सकड आमी सोड ह्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार मात्र टेटेलेस्टाय म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ आमच्या जिवितांत काम करता मोगाचें. देखून मोगाचें न्हू आमी चड आनी चड सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणाक आमी व्हॅल्यू दी जाय. त्या अमोलीक रक्ताक आमी चड आनी चड आमी ताका व्हॅल्यू दिता मोगाचें न्हू. ते आमच्या पातकां पासत ताणें ओरयलें जावन आसा. ताज्या शरिरांत एक तेंबो रगत नातले म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा वांजेलांत.
देखून मगाचे न्हू आमी ह्या उतरां सुमे जेजू क्रिस्तान आमकां एक पाटी कुर्सार आमकां कुर्सांतून आमकां सोडून दिल्या न्ही आमी सोडून दिल्ले मनीस आमी त्या उतरा प्रमाणे आसा पवित्र जिणे आमी आमच्या मुखार आसा मोगाचे न्हू कारण आमचो देव परिशुद्ध जावन आसा आमी आराधन कसो जे स्वामी जेजू क्रिस्त तो पवित्र जावन आसा तो परिशुद्ध जावन आसा कारण तो देवाचो पूत आनी तो देव जावन आसा तो नीज देवाचो पूत आनी तो देव जावन आसा आमच्या पासत तो मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा कारण आदाम आनी एवेन केल्ल्या त्या पातकातावन तांच्या मुखांत राहिल्या शिरापातावन आनी आदा त्या शिराप म्हळ्यार सैतानाच्या सकट बंधनातावन सोडोवच्या पासत स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो ताणें काय केले ताणें सुवार्थ प्रगट केली ताणें लोकांक पिड्यांतले गुण केले ताणें लोकांक मेल्ल्यांतलो उठयलो तशेंच आख्रेक ताणें आपले संत रगत ताणें वारयले कुर्सार व्हांवन सगळ्यांक ताणें सोडून दिली हे जावन आनी तो म्हणा लागलो एल्लावू तीरितू संपदले बापा बापा तुवें दिल्लें काम हांवें कुर्सार करून मुख दिलें बापा हे जावन आसा टेटेलिस्ट हाय देखून मोगाचे न्हू आमी खाले करी जाय आमी ताजे उतरा प्रमाणे चला जाय पिडा गूण जावन दी ह्या कश्टांतून भायर येवचें जावन दी ह्या संवसारांत आमच्या बिझनेसांत इम्प्रुवमेंट जावचे ताजे एक व्हडलें जावन आसा आमची सोडवण सगळ्यांचे एक व्हडलें जावन आसा आमी सस्नांच्या जिविताक आमी वचून रिगा जाय ताज्या पासून एकच वाट तो स्वामी जेजू क्रिस्त मात्र मोगाचे देखून आमी चड आनी चड ह्या वांजेलाच्या उतराक आमी इम्पॉर्टंट दिल्यार खंयचेय जावन दी मोगाचें देवाचे उतार म्हळ्यार ते कितले कश्ट जावन दी या कितले कठीण जावन दी त्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय आमकां जाय जाल्ले बरी एक खंयचेय एक किर्तन काडन या खंयचेय एक बरें एक देवाचे उतार काडन आमी बरोवन या थंय बरोवन ताजे प्रमाणे ते मात्र आमी फॉलो करचे न्ही सक्कड A to Z माते वांजेलान कितें बरयलां पळय माते वतावन धरन उगडापण आमी सरी हांवें नवसल्ल्याचे उलोवचें आमी सगळें आमी फॉलो करीची कितें आमकां पत्रांनी आमकां शिशांनी आमकां शिकयलां पळय तें आमी फॉलो करची ते जावन आसा टेटेलिस्ट टायप ते जावन आसा तशें केल्यार मात्र देवाचे बेसांव आमकां मेळटा मोगाचें कोटेजींनी आमी संपूर्ण सोडी जाय पातकाक आमी एक पाटी पातकांतून आमकां सोम्यान सुडका दिला वय जाल्यार आमी परतून त्या पातकांत आमी पडोनूच आमी थंयच्यान भायर येयचें आनी एक परिशुद्ध जिवीत देवा मुखार आमी जियेचें मोगाचें आमी तशें जियेल्यार मात्र त्या कुर्साच्या मरणांत आमकां फायदो मेळटा नाजाल्यार देवाच्या राजांत या देवाच्या मोगांत आमकां भितर वचूंक जायना देखून मोगाचें न्हू कशें स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत आमच्या पातका पासत संवसारांत तो कश्टालो आनी आख्रे कुर्सार सोडलो आनी म्हणा लागलो बापा टेटेलिस्ट हाय या बापा नेक्स्ट वर्ड आसा बापा तांकां बक्षी हालेलुया त्या बॉक्सान आमी आज आसा मोगाचें आमी चड आनी चड ह्या उतराक आमी व्हॅल्यू दिवया खंडीत जावन आनी एक तुमकां सांगता सोम्या जेजू क्रिस्त आसाद म्हणलें खंयचेय ना मोगाचें ते खंयचीय पिडा जावन दी या खंयचेय कश्ट जावन दी या खंयचेय एक संवसाराक संबंध म्हटले एक आमकां त्या संवसाराक संबंधले वस्तू जावन दी थंयच्यान आमकां भायर येत जाल्यार त्या सोम्या जेजू क्रिस्तान साध्य आसा मोगाचें एक पावटी आमकां सोम्याची वळख मेळ्ळ्या वय जाल्यार आमी चड आनी चड ताज्या उतराक आमी महत्व दिवचें मोगाचें आयचो संदेश दिवंक फावो केल्ल्या देवाक हांव वर्गा दिता आनी एक ल्हानशें मागणें करून हो संदेश हांव आखीर करता धन्या प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीसस मोगाळा बापा हो तुजो अर्थ हो तुजो वांजेल प्रगट करूंक म्हाका दिल्ल्या अवकाशा पासून हांव तुका वर्गा दिता थँक्यू फादर थँक्यू जीसस थँक्यू होली स्पिरीट प्रत्येक जावन तुज्या एकल्याच पुता मारिफात तुवें ताज्या कुर्साच्या मरणा बारीफात आमकां दिल्ले सोडवणे पासत हांव तुका वर्गा दिता बाबा वय जेजू सोम्या जेजू तुवें कुर्सार सांगलें संपदलें या थियरीतून इट इज फिनिश्ड या टेटेलिस्ट टायप हे जावन आसा सत्य हाजो अर्थ आमच्या पासून आमच्या पातका पासून बाबा आमच्या कश्टा पासून तुवें तें सांगलें जावन आसा तुवें आमकां दिल्या संपूर्ण सुटका पासून आमी तुका वर्गा दिता बाबा संपूर्ण बिडगड्या पासून हांव तुका वर्गा दिता बाबा आनी हो संदेश आयकत जाल्यार हर एका पासून मागणें करता ते करेक्ट जो हो वांजेल तांणी करेक्ट बऱ्या रितीन समजून घेवन ताजे प्रमाणे सोलंक तांकां कुमक कर म्हणून मागणें करता पवित्र आत्म्याचे तांकां एक समजून दिता म्हणून मागणें करता बाबा तुका जावं महिमा बापा तुका जावं वर्गा हे ल्हानशें मागणें बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून घेता बापा आमेन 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 गॉड ब्लेस यू